थिवी एका प्रवाशान टॅक्सी ड्रायव्हराचेर सुऱ्यान हल्लो केलो। दुबावीत लेनी पीटर सिमोयसिसाक पुलिसांनी ताब्यात घेतलो। जखमी टॅक्सी ड्रायव्हराक उपचारा खातीर जिल्हा हॉस्पिटलात दाखल केलो। चढ भाडे सांगिल्ल्यान हो वाद जालो अशें पीडेस्त सुभाष सावंतान सांगले। एक्झॅक्ट कितें जालें इन्सिडंट सांग। हांव महिंद्रान वयता आसनोडाक महिंद्रा हो पॅसेंजर एकटोच आसलेलो। आमच्या एका टॅक्सीकारान तेका ते भाडे केल्ले पण तो नसताना तेणे दुसरे भाडे घेवन गेलो तो भागान म्हणून हांव थंय उबो आसलेलो। म्हणून तेका हांवें विचारलें टॅक्सी काय म्हणून तो म्हणालो वचूंक जाय आपल्याक महिंद्रान वचूंक कितले पयशे 900 रुपया। त्या टॅक्सीकारान सुद्दां तेका 900 रुपया सांगले। बरें बस या आड म्हणटालो गाडीन बसलो तर म्हाज्या पयलीं दुसरो एकटो कोण आसलेलो तेका विचारलें तूं वयता जाल्यार तो म्हणटालो आपूण वचना तूं वच म्हणून हांव घेवन गेलो। हांव नको तो फाटल्या सिटार बसलेलो दोन जाल्यार तोंडाक मास्क बांदलेले। कितले जाण आसले? एकटोच आसलो। त्या नंतर गाडी म्हापशा साकून काडली हांव करसवाडा गेलो। करसवाडा म्हाका कितें म्हणटालो शिरसे तूं खंय पावला म्हटलें। हांव म्हटलें आतां करसवाड्या पावला। आतां खंय पावतलो म्हटल्यार शिरसे पावतलो म्हटलें। शिरसे पावतलो ते पेट्रोल पंप आहा न्हू एक खंय म्हटलें पेट्रोल पंप आहा तेजो दुसरो पेट्रोल पंप आसा पळय थंय आयल्यान म्हटलं पंचायत आसा थंय पंचायती कडेन उबो राव एकटो कोण येता एक 5 मिनटां 10 मिनटां उबो राव तूं कितें घेतलो वेटींग म्हणजे म्हाका कांय घेयना तुमकां कितें दिवपाचें आसा दी नाजाल्यार म्हणलें आमचें आसा तेच 10 मिनटां बरें कितले पयशे राव म्हणटालो सायडीक राव तितल्यान म्हाका लगीन जालें हांव लगीन भायर देंवलो। लगीन भायर गेलो पावस पडटा म्हणून हांव भितर गाडयेन बसलो भितर आसून हेणें फाटसून कितें काडलें पळय ते म्हाज्या तकले बरोबर हांगासर मारलें। हांगा मारिना बरोबर म्हाका घट जालें। हांव म्हटलें कितें गाडयेन ना जाल्यार ना बोर्डा पडला पळयता जाल्यार रक्त येवंक लागलें। दुसरो तेणेन मारलो तो म्हाज्या हांगा मारलो आनी म्हाका हें करूंक लागलो कोंदून लागलो भितर पळयता जाल्यार हेजे कडेन सुरू आसा पण हांव आतां भायर कसो सरतलो हें करतलो दार उगडले रायट सायडचे म्हाजे आनी दिसून भायर सरलो तरी सुद्दां तूं म्हाका आडयता भितर कसोच हें करना भायर तरी सुद्दां हांव घरच्यान भायर सरलो आनी रस्त्यार आडवो पडलो लोकांचे गाडी आडयले। हांवें ताका सांगलेलो अडी हे भाडे आसा मसनोड्या महिंद्रा क्लबाक तो कितें म्हणपाक लागलो जाल्यार तो येयलो थंयसर येयलो आनी मागीर तेणी ताका सांगलें आनी मागीर आमची कशें आसता किंवा जो आसता आमचो सुदेश म्हणटा तो गाडी घेवन थंय येयलो तेजे कडेन ना आपणाक ही गाडी नाका म्हणपाक लागलो। नाका म्हणना बरोबर आतां कस्टमर आमचें कशें कस्टमराची चॉयस कस्टमर आमकां कितें सांगता तशें आमकां हें करचें पडटा। आमकां म्हणपाक लागलो त्या भाऊची गाडी जाय तेजी सुभाषा कडेन वता मागीर सुभाष म्हणलो बरें तेणी कितें सांगलें तो जाय आनी ताका घेवन वच तेणी गाडी काडली आनी परत तो अजून तिवाक रावलो। सुभाष येयलो सुभाष येवन ताका घेवन गेलो आनी आमकां मागीर फोन येयलो की सुभाश तेणी एटॅक केलो म्हणून सुरयेन मागीर आमी स्पॉटार घेतले। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।